सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोमिया जो हांव सो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 वळी 1 आनी 2 आनी उपरांत 10 आनी उपरांत 25 तावन 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 7 वर्सेस 1 and 2, वर्स 10 आनी उपरांत वर्सेस 25 to 30. हाचे उपरांत जेजू गलिलेयांत भोंवूंक लागलो. जुदेव ताका जीवशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेने तेने भोंवूंक ताका मोन नातलें. जुदेवांनी सलोवची तांबाची परब लागीं पावलेली. पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांत तोय गेलो. उक्ती न्हय बगार गुप्ती. जेरुजलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकून म्हळें, ते जीविशी मारूंक प्रयत्न करन आसात आकास न्हय वे, तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हें कोणीय ताचे विरोध शब्द काडिनात. वस्तू क्रिस्त म्हणून आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जालां काय, तरी हो कुणसो म्हणून आमी जाणा. पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो कुणसो म्हणून कोणायकी कळीत आसचें ना. देखून त्या वेळार ते शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें, हांव कोण आनी खंय तावन आयलां म्हूण तुमी जाणात. मुजेस्त की हांव येवंक ना, म्हाका धाडला तो सत्यवंत. तुमी ताका वळखनात पूण हांव ताका वळखता, कारण ताचे तावन हांव आयलां, ताणेंच म्हाका धाडला. तितल्या ते ताका धरूंक सोदतले पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना, कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक नातलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता म्हजेच की हांव येवंक ना, म्हाका धाडला आनी तो सत्यवंत. त्याच सत्यवंत बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, संवसारांत जियेल्ल्या मनशां पैकी पयलें सर्गाक गेल्लो कोण? जेजू सर्गांतून आयिल्लो तो सर्गाक गेला मनशां पैकी. पयलें सर्गाक गेल्लो कोण? तुमकां कळीत ना न्ही? सोर पयलें सर्गाक गेल्लो. लुकाच्या वांजेलांत अवस्व 23 वळ 40 तावन 40 आनी 3 ऐका. लूक चॅप्टर 23 वर्सेस 40 to 43. तवळ दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टोवंक लागलो. दुसरो सोर ताका पयलेच्या स्वराक बेस्टोन म्हणालो, तुकाय तीच शिक्षा फावो जाल्या आसतना तूं देवाक कांय भिये नाय वे? देवा खंय भियेना वे? आमकां जाल्यार नीती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां. आमकां जाल्यार नीती प्रकार आमच्या करण्याक पातकाक फावो जाल्लें तें मेळ्ळां. पूण ताणें कसलीच सूख आदारली ना. ताणें जेजून कसलीच सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू जेजू, तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलो. आजच तूं म्हजे सांगता वैकुंठांत आसतलो. आजच तक्षण ना त्या स्वरान रितीर केली, ना त्या स्वराक कावन्सिलींग मेळ्ळें, ना तो स्वर कुमसार जावंक गेलो. पूण तो कित्याक सर्गाक गेलो? तो कित्याक सर्गाक गेलो तो स्वर? आनी एकलो वचोंक ना कित्याक? प्रामाणीकपणी तो ताची सूख वळखलो. आपूण कोण म्हणून वळखून समजून तो जेजू मुखार ताच्या पाताक वळखलो. पूण आनी एकलो गर्वान उलयलो. देखून तुजें प्रामाणीकपण, तुजें नितीवंतपण, तुजें विश्वासीपण सतत आटपून आसा. तूं कोण कितें म्हळ्यार तुका कळीत जाता. ह्या स्वरा बरी तूं केन्ना जेजू मुखार देवा मुखार उक्त्यान ते स्विकार करताय ते दाळा तूं प्रामाणीक न्ही. जेन्ना हांव आनी तूं आमी लिपयता तेन्ना
आमचें बरेंपण जावं दी आमचें खोटेपण जावं दी जेन्ना देवा मुखार आमी अशें उक्त्यान उसारता या स्विकार करता तेदा तुज्यान म्हणजे आमचें प्रामाणीकपण देवाक कळटा. लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 18 आनी वळू 9 तो 9 दोग जाण देवाळाक वेतात. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेर सपात्योन आसलेल्या आनी हेरांची बेपरवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही ओपार सांगली. एकलो आसा आपूण नितीवंत सत्यवंत हांव विश्वासी हांव कितें प्रामाणीक म्हणून चिंतून देवाळाक येता. कोण तो? एक पोटी कोण तो? ऐका एक पोटी दोग जण मागणी करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंखागार. फारिजेव कितें म्हूण चिंता? फारिजेव नीट उबो रावून आपणा इतल्याक अशें मागणी करूंक लागलो. देवा हांव हेर मनशां बरी लुटकार हेरां बरी लुटकार न्ही अन्यायगार न्ही प्रद्वारी न्ही प्रद्वार आदारलेलो न्ही देखून हांव तुका अर्घां दितां. म्हळ्यार सर्त कितें आपूण कितें म्हूण चिंता तो? आपूण भाग्यवंत नितीवंत निर्दोशी निष्कळंक आईबावीन खातावीन पत्कावीन नितळ निष्कळ निर्मळ भाग्यवंत कितें म्हणटा मुखार? हप्त्यांत 2 पावटी हांव उपास करता आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो 10 वांटो फारीक करता. पूण आनी एकलो पूण तो सुंखागार पयस रावून पयस रावला आपली दिश्ट सयत सरकार उबारूंक धैर्य घेनासतना तकली बागोवन आसा फकत आपले हृदय बडोवन म्हणालो देवा म्हजी पातक्याची काकलूत कर. आतां एका मुखार हांव तुमकां सांगता जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता हो मनीस देवाक मान वल्लो जावन देवा मुखार आपणाक संपूर्ण तरान वळखून आपणाची कितें हें आसा उणेपण आसा तें वळखून आपणाची पातकां वळखून खंय सुकला म्हणलें वळखून घेतलो मनीस देवाक मान वल्लो जावन देवाक मानवाता आपल्या घरा पाटी गेलो. नाही फारिजेव देखून जोहांच्या पहिल्या पत्रांत वचवर 1:8, 9 आनी 10 सांगता 1 John chapter 1 and verses 8, 9, 10 आमचे ते पाताक ना म्हूण देखून आमी कितले प्रामाणीक जायचे कितले विश्वासी जायचे आमी कितले खालते जायचे कितले आमी विधेय जायचे कितले आमी संपूर्ण तरान देवा म्हाका उक्तें जायचे. आतां एका आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणूं जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय सत ना म्हूण जालें. पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वास नितीवंत ह्या सोरा बरी ह्या सुंखागारा बरी आमी आमची पातकां वळखून जाल्यार आमचें उणेपण वळखून जाल्यार विश्वास नितीवंत विश्वासी देव नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो. देखून जेन्ना आमी हांगा काकळूत मागता उक्त्यान मागता आयकतली चिंता पुरो वो असो गी तूं तशें गी ती तशी गी अशी गी म्हणटाना तांची नीत जाता न्ही पातकां वळखलेल्याची. देवदूतार आज आमकां सत्राय दिता. नीत जाता कोणाची? खोडी काडलेल्याची. नीत जाता कोणाची? टिका केलेल्याची. नीत जाता कोणाची? बोट दाखयलेल्याची. नीत जाता कोणाची? झट्टी केलेल्याची. पूण तूं आनी हांव आमी आमची पातकां वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करतलो. नितीवंत देव देखून आमी गायता सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा संसाराचो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संसाराचो एकच मात्र तो सत्यवंत तो नितीवंत तो प्रामाणीक तो विश्वासी मात न्ही तो भाग्यवंत. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हें उतार आयकतल्यांक प्रामाणीकपणान जिवंक उलो. प्रामाणीकपणान तुवें आनी हांवें आमी जियेजे म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता आयची दोनी वचपा. आनी प्रामाणीक कोणा मुखार? मनशा मुखार आमी कितलेंय कापटपण आदारीत. तोंडांत गोड गोड उतरां पूण मनांत तोंडांत कितलीं गोड गोड उतरां आसूं पुरो पूण मनांत खोडू खोडू चिंतना आसत जाल्यार. देखून इंग्लिशांत एक कहावत म्हणटा आमी एक सांगणी आसा
ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी. खंय गेल्यार तूं प्रामाणीक जा, विश्वासी जा. देवा मुखार तशें हेरां मुखार. देखून सत उलयताय तुका सुटका. सत लिपोवन दवरताय आनी फोट मारताय तूं अविश्वासी, अविधेयी, मात्रिणी, अप्रामाणीक. आनी ताका कितें आसा म्हणल्यार आज आमकां कळटलें. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता हांव जानव्याच्या बुकांत अवसर 2 आनी वळी 1 पयलें वास. अविचारी चिंतनांनी भरून आपणामध्ये ते म्हणतात, आमचे जिवीत मोठवे आणि कष्टांनी भरलेले. सगळ्यांक कळीत आसा सगळ्यांचें जिवीत मोठवे आणि कष्टांनी भरलेले. मोठवें आनी कश्टांनी भरलेलें. देखून उडयली भावान हांगा स्तुती गायन चलोन व्हरता सांगलें न्ही की रायण सांगलें सुखांत तशें दुखांत आमी ते वासीचे आनी ते वाचल्या वरवीं म्हाका दूख येवं नजो. आं भाई कितें बरयलें ताणें बिरबलान? ये समय शाश्वत नहीं है, वो वेळ शाश्वत नहीं. वो वेळ कितें जाता? बदलता. ही घडी बदलता. ही परिस्थिती, वो जागो, वो लोक. देखून हांगा देवाची वता सांगता, तुजें म्हजें आवक मोठवें खंय कितलें म्हण आयका. आनी हर एकलो आणि कष्टांनी भरलेले. मनशाच्या मरणाक वखत ना. मरणाक वखत ना. आमकां कळीत असलेल्या प्रमाणे येना अशें कोणायकी करूंक जायना. आमी वाचता न्ही किर्तन 40 आनी 9 वळ पयलें 9 आनी 10 आयका. किर्तन 40 आनी 9 वळ 9 आनी 10. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. दुडू दिवन ससनाक जियेशें करूंक जायना. ससनाक जियेशें करूंक जायना कोणाय. फोंड केदींच पळय नशें करूंक जायना. आनी फोंड केदींच पळय अशें करूंक जायना. म्हळ्यार सारकें कितें सगळ्यांक मरण कितलोय दुडू दिवन मोरान एक चुकोवंक. देखून हातूं सिराकाच्या बुकांत अवसर 28 28 सिराक 28 वर्स 6-7 कितें म्हणटा? सिराक 28 6 and 7. निमाण्य वस्तूचो उगडास दर. देखून हर एकल्यानी मनीस जाल्यार हर एकल्यान निमाण्य वस्तूचो उगडास दवरी जाय. आनी दुस्मानकाय सोड. दुस्मानकाय सोड. तूं मरतलोय हर एकलो मरतलो. आनी कुसतलोय हर म्हूण एकलो उगडास दर. कुसतलो. हर एकल्याच्या कुडीक गान पडटली. उडास दवर आनी आज्ञा पाळ. आज्ञा पाळ म्हणजे देवाच्या उतरा प्रमाणेची. कोणी कशी आसूं दीत तांकां तांच्या इतल्या सोडा. तूं आज्ञा पाळ. तूं देवाची खुशी कितें म्हळ्यार जाणा जा. ताची वाट तूं धर. ताच्या येवजनान तूं भरती जा. ताच्या उतरा प्रमाणे तूं जी. आनी कशें जी आतां फाटी आनी वास विजडम चॅप्टर 2 वर्स 12 to 24. प्रामाणीक मनशाक पास मांडूया. प्रामाणीक मनीस जावन जिये. पूण तूं प्रामाणीकपणान जियेता जाल्यार जायते तुका पास म्हणटले. कित्याक? प्रामाणीक मनीस कोण आसा ह्या संवसारांत? बरो मनीस कोण आसा? मागीर तुमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत ती आयकूंक मेळटलें. सगळ्यां वर्तो प्रामाणीक मनीस कोण? कथावीन, आईब बावीन, पत्कावीन, निर्दोशी, निष्कळंक, प्रामाणीक, विश्वासी हें कोण? जेजू मू. ताका कशें पास मांडल्यात मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें. हांगा कितें बरयलां? प्रामाणीक मनशाक पास मांडूया. आतां तुमकां आमकां पास मांडूंक ना म्हणल्यार अर्थ आमी प्रामाणीक न्ही म्हणून. जर तर कोणीय तुका म्हाका आमकां पास मांडूंक ना जाल्यार हाजो अर्थ आमी प्रामाणीकपणांत जियेना. आमी कॉम्प्रोमायज करून जियेता म्हणलो अर्थ. थाकाय बरो, आकाय बरो, बऱ्यांकी बरो, कोट्यांकी बरो, हर एकल्याक बरो, वायट केल्ल्यांकी बरो, बरें करतल्यांकी बरो. हौदू बसवा, हौदू अल्ला बसवा. पूण कोण सता खातीर, निती खातीर, देवाच्या राजा खातीर, देवाच्या उतरां खातीर, ताच्या कुशे खातीर जियेता ताका कोण ना कोण तरी पास मांडटले. पयलें पास मांडलो कोणाक? आनी कोणें? ऐका जॉबाच्या बुकांत अवसर 1 वळी 1. जॉब देवाक मानवाल्लो जावन, भियेल्लो जावन, प्रामाणीकपणांत, नितीवंतपणांत, विश्वासपणांत जियेल्लो ताका पयलें पास मांडलो कोणें? ऐका
जॉबाच्या बुकांत आवस्वरी 1 आणि ओळी 1. ऊज गावांत जोब नावाचो एक मनीस आसलो. निर्दोष आणि प्रामाणिक निर्दोषी मनीस तो, प्रामाणिक मनीस तो, देवाक भिवून तो चलतालो, भियेल्लो मनीस तो, आणि वायटाक पाठ आणि करतालो. सर ताच्या वायटाक फाट केल्लो मनीस तो. ताका कोणे पास मांडिल्लो? सैतानान. आनी कोणे? देवान रस्ताना आदाम आनी एवी सत्ती आनी नितीवंत वयमू पूण सैतानान तांकां पास मांडून कितें केलें? देखून तांचे प्रामाणिकपण, तांचे विश्वासीपण, तांचे सत्यपण तांणी वखदायलें. तुम्ही त्या आवाजावर तुम्ही वाचला न्ही गे म्हाका तुवें ताच्या भोंवतणी वोईंग घाल्या, ती वोईंग काड हांव पळयता म्हणटा. वय मू आवाजवारी 1 वळ 9 आणि 10 ऐका. जॉबा सोबत आवाजवारी 1 वळ 9 आणि 10. सैतानान सर्वेस्पराक म्हळें, जो बेश्टोस देवाक भिवून चलता, बेश्टेंच तुका भिवून चलता गे, ताचे भोवती, ताच्या घरदारा भोवती आनी ताच्या सर्वस्व भोवती तुवें एक वोईंग घालूंक ताका रक्षण दिवंक नाय. वोईंग घालाय न्ही ताका रक्षण दिलाय न्ही. ताणे हाती घेतलेल्या सर खामांचेर तुवें आशिर्वाद घालाय. वय ताणें हाती घेतलेल्या विश्वासी देखून, निर्दोष देखून, निष्कळंक देखून, प्रामाणिक देखून ताचे सर खामांचेर तुवें आशिर्वाद घालाय न्ही. आनी ताचे हिंड सगळ्या गांवांत भरून गेल्यात. प्रामाणीक मनशाक देवाचो आदार आसा, आशिर्वाद आसा, बेसांव आसा. आनी बेसांव पडिल्ल्या वेळार आशिर्वाद मेळिल्ल्या वेळार तुजे दुस्मान तुजेर कितें घालतात? दाड घालतात, मात न्ही तुका पास मांडटात. वायट आदार तेल्या कोणी पास मांडूंक वचना भाव भयणीन. वायट आदार तेल्यांची कोणी खबऱ्यो करूंक वचनात, ताची निंदा करूंक वचनात, तांची केळकुळां करूंक वचनात, तांच्यो केबडायो करूंक कोणी वचनात. देखून फाटी प्रामाणीक मनशाक आमी पास मांडुया. कित्याक तो आमकां हरकत जाला. कित्याक पास म्हणटा? आमकां वायट करून सोडिना. कित्याक बऱ्या मनशाक पास मांडुया. हो बरो मनीस, नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस, देवाक भियेल्लो मनीस आमकां कितें करून सोडिना? वायट करून सोडिना. आमकां जाय जाल्ल्या बरी जिवंक सोडिना. देखून ताका पास मांडया. तुमी जाणात की गुजरातांत एकलो बारी प्रामाणीक विश्वास एकलो पुलीस ऑफिसर आसलो. वय मू आमचे पुरे पितूर ताणें भायर गेली देखून ताका जैलांत घाला. मात न्ही आजुनी तो जैलांत आसा. ताजी आवय धरली, ताजी बायल धरली, दीस आनी रात म्हणल्यार ताका भायर हाडूंक पळयतात. पूण इतले नश्टी आनी खोटे मनीस आत गी. ताजें नांव काडूं म्हाका नाका, पूण तो प्रामाणीक ऑफिसर ताका जैलांत घाला. जायते प्रामाणीक मनीस आज जैलांत आसात. कोणाक पळय तांची खुशी करूंक सोडिनात. ह्या कानुना विरोध वचून सोडिनात. तांकां कितें करतात? तांचेर अपप्रचार घालून तांकां पास मांडून तांकां जैलांत घालतात. आज भाव भयणीन तुका म्हाका आमकां एक चॉयस आसा. प्रामाणीक मनशां सांगता प्रामाणीकपणांत हांवें जियेस जागी, या खोट्या सांगता मेळना खोटी जिणी जियेस जागी. उत्पत्ती ग्रंथ आवाजवर 6 आणि ओळ 9 ऐका. आनी एक नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस आमकां थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा. कोण तो? उत्पत्ती ग्रंथ आवाजवर 6 आणि ओळ 9. ही नोयेची चरित्रा. नोयेची चरित्रा. नोये जावन असलो एक प्रामाणिक मनीस. नोये जावन असलो प्रामाणीक मनीस. त्या काळाच्या मनशापैकी तो निर्दोषी आणि निर्दोषी. सगळ्या मनशांपैकी तो एकलो मात्र निर्दोषी. देवाच्या वाटेन तो चलतालो आणि देवाक भिवून देवाच्या वाटेन तो चलतालो. पूण त्या सावास्वरांत ताका आनी ताच्या कुटुंबाक सोडल्यार 25वी वळ कितें म्हणटा? हेर सकड खोटेपणांत जीवन आसलें. एक उत्पत्ती ग्रंथावस्तर 6 आणि वळ 5. पृथ्वेचेर मनशाचे खोटेपण सोडून येतले आनी ताच्या काळजांत खोटी चिंतना शिवाय हेर कितेंच घडोन येतलें म्हणून एक एकल्याक शिवाय आनी ताच्या मुखेलपणाकाल ताच्या कुटाम्याक शिवाय हर एकल्या तें खोटेपण वाडोवन येतलें, सोडून येतलें. पूण तातूंत 8वी वळ कितें सांगता? पूण नोये एकलो मात्र सर्वेस्पराक मानवालो. एकलो मात्र सगळ्या मनशा कुळामध्ये एकलो मात्र देवाक मानवालो. कित्याक तो मानवालो? 9वी वळ परत्यान वास.
ही नोयेची चरित्रा आ. नोये जावन असलो एक प्रामाणिक मनीस कित्याक तो प्रामाणिक मनीस, त्या काळाच्या मनशापैकी तो निर्दोषी तो निर्दोषी, देवाच्या वाटेन तो चलतालो. देवान दाखयल्या वाटेन तो चलतलो. पण हेर मनीस कशे आसले, 11वी आनी 12वी वळ मुखार वास, 11वी आनी 12वी वळ. सगळो संसार देवाच्या दिश्टीक खोटो म्हूण देखून दिसलो. भाव भयण आमच्या भोंवतणी आसा खोटेपण, वायट. खंय तावन आयला संसारार खोटेपण, खंय तावन पावला आमचे मनशापण. खंय तावन आयला संसारार खोटेपण, खंयसर पावला आमचे मनशापण. कितें म्हणटा 11वी वळ? सगळो संसार देवाच्या दिश्टीक खोटो म्हूण दिसलो. सगळो संसार असो देवाच्या दिश्टी खोटो म्हूण दिसलो जुलूम तातूंत भरून गेल्लो. आणि ह्या संसारात जुलूम भरून गेला. देवान संसाराचेर दिश्ट घाली आ. तो खोटो आसलो. खोटो आसलो. कित्याक संसाराच्या सर निवासाचे साल समकन खोटेपणान भरले. सगळ्या निवासांची साल जिनी खोट्यापणान भरल्ली. आतांच्या काळात संवसारात जिवंक कश्ट भाव भयणीनो. देखून वेगळी मोरान आयल्या भोव बरें. दोळे जंपी नाकात आतां येवंक पुरो दोळे जंपल्यार. आनी मुखार येवचें खोटेपण आसा पळय, दळदीरपण आसा पळय, तें सोसूंक जायना तसलें. आतांच आयलां पूण आनी मुखार कितें येवंक आसा पळय तें विपरीत भाव भयणी, विपरीत. देखून हांवें केदाळ म्हणचें कोण पळय संवसार सांडून गेले ती भागी. कोणाची जिवीत संवसारांत संपलां पळय ती भागी. आनी आमी आनीक जियोंक कशी व्हरता, आनीक लांब काळ, लांब अवधी आमकां जायनाका. थोडीच वर्सां जाल्यार, थोडेच म्हयने जाल्यार, थोडेच हप्ते जाल्यार, थोडेच दीस जाल्यार, थोडीच वरां जाल्यार, थोडीच मिनटां जाल्यार प्रामाणीकपणाची येया आनी त्या स्वरा बरी आमी जसशी येतल्या. आजूच तूं म्हज्या सांगाता वांयकोटांत आसतलो. भुमी वांयकोटांत हांव सर्गींच्या वांयकोटांत. देखून प्रामाणीक मनशाक पास मांडूया. ताका तुज्या म्हज्या आमच्या भोंवतणी कितलेय जण पास मांडून कॉम्प्रोमायज करिनाकात. जेजून स्वता कॉम्प्रोमायज केले सांगा. पिलाता मुखार ताका येयलो, हेरोदे मुखार ताका येयलो, कायपासा मुखार ताका येयलो, आनी कोणा ताका अधिपती मुखार येयलो, ताका अन्नासा मुखार येयलो. पण ताणें कॉम्प्रोमायज केले. बदलाव तो कितें म्हणटा धैर्यान. जोन्स वंजेला वचो 18 वळ 37-38, जोन्स वंजेला वचो 18 वळ 37-38. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारले पिलातान. राय जावं कशी व्हरतले कॉम्प्रोमायज करतात. कोणा पदवी जाय, कोणा अधिकार जाय, हांव आतां कितें म्हणटात फोरमॅन, म्हाका मॅनेजर जावंक जाय, ते कॉम्प्रोमायज करतात. आतां हांव मॅनेजर, म्हाका आतां सुपरवायझर कितें हायर पोस्ट जाय ते कॉम्प्रोमायज करतात. आतां हांव कितें म्हणटात MD नाका, म्हाका ओनर जायचे लुसिफेरा बरी, ह्या कंपनीचो ओनर जाय, ते कॉम्प्रोमायज करतात. तसले मनीस कॉम्प्रोमायज करतात. पूण हांगा कितें बरलां, जेजून जाप दिली, हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. म्हाका राय जावंक नाका, स्वताक रुजवार दिवचें म्हाका म्हजें स्वताक काम. रुजवात दिवंक जाय. ह्या पासत हांव जल्माल्लो, स्वताक रुजवात दिवंक हांव जल्माल्लो. ह्या पासत हांव संवसाराक ह्या आयला. पासून हांव संवसाराक आयला. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आयकता. कोण स्वताक साक्ष दिवंक कशी व्हरता ते केदाळाय प्रामाणीकपणे जिवंक शकतात. कित्याक म्हळ्यार तूं प्रामाणीक न्ही म्हळ्यार तें अविश्वासपण आसा, अविधेयपण आसा, तें वायट आसा, चोरी आसा, फोट आसा. आनी आमी जाता त्या दाळा फोटीचे बापाय, मात न्ही फोटींच्या बापायची पिळगी भुरगीं. जेजून सांगला न्ही गे जोनचे पयलें पत्रा वस्वर 3 आनी वोल्ड न्हू कितें म्हणटा 1 John chapter 3 verse 9. देवातान जल्माल्लो पाताक करिना. देवातान जल्माल्लो पाताक करिना. कित्याक देवाचें जिवीत ताचे थंय आसा. देवाचें जिवीत, ताचें उतार, ताची खुशी, ताचें योजन, ताचें सारकें स्वरूप, ताचो आत्म पवित्र आत्मा ताचें थंय आसा जाल्यार पाताक करिना. देवाचो भुरगो तो जाल्ले वरवीं जाल्ले वरवीं ताचेन पाताक करूंक जायना.
पूण तातूंत 8वी ओळ कितें म्हणटा? जो कोण पाता करता तो देवसार असो. कोण पाता करता? तो कोण देव- अविश्वासी? तो देवसार असो. कोण अविधेय? कोण प्रामाणिकपणान जिवंक शकना? देवसार असो. कित्याक देवसर सुरवेर तावन पातकी. सुरवेर तांतो पातकी. देवसरची खमा नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. देखून तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकोंक मेळटा आसतना भाव भयण, आमी कितले प्रामाणीक, आमी कितले विश्वास, आमी कितले देवाक विधेयी. देखून तूं ह्या देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां आमी वळखा जाय. आमी कोण म्हणलें, आमी वळखायला पावना, देवा मुखारी आमी वळखा जाय. तें आसा तुमकां घरा बरी मात्र न्ही. सांगलें ना तुमकां. आनी कोणें त्या स्वरा बरी, या त्या शताधिपती बरी. सोम्या तूं म्हज्या घरा येवंक हांव फावो न्ही. एकूच उतार तुवें सांगल्या पुरो म्हजो साकोर. तें प्रामाणीकपण. नांव शताधिपती, हांव कोट्याधिपती न्ही गी. म्हाका सकट मानतात, ये आ ये आ ये आ ये आ गे आ गे आ, बसा बसा बसा. देखून हांगा प्रामाणीक मनशाक आमी पास मांडुया. तो आमच्या खामांक हरकत जाला, हरकत जाला, कांटो जाला, अडकळ जाला. आणि आमचे सालीक तो आड रावता. आमच्या सालीक तो आड रावला. धर्मशास्त्र विधर केल्ल्या देखून तो बांबयन संवसारी मनशा समेत तुजो संबंध आसा जाल्यार तुका प्रामाणीकपणान जिवंक जायना. देखून तो रोमाकारांतल्या पत्रांत 12:2 सांगता न्ही गे, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. आदारता जाल्यार तुमी प्रामाणीकपणान जिवंक जायना. एक रोमन्स चॅप्टर 12:2. या संसाराची साल तुम्ही ह्या आदारी संवसाराची नाकात. साल तुमी आदारी नाकात. बदलाक तुमची मना नवी जावं. देवाचें उतर आयकून आमची मनां नवी जावं, तुमच्या जिणेचें रूपांतर जावं. आमच्या जिणेचें रूपांतर जावं. तवळ तुम्ही देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतेल्यात. आनी खंयचें बरें देवाक मानतात असलें आनी संपूर्ण म्हूण तुम्ही समजून घेतल्यात. संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. वडोल कितें आयकलें? आमच्या सालीक तो आड रावता. आड जाला, अडकळ जाला. कालच एक बहीण म्हाका येवन मेळोन म्हणाली, फादर तुमचे कडेन म्हाका उलोवंक जाय, तुमकां सांगूंक जाय. कितें तें सांग म्हळ्यार. न्ही तो भावांक पयलें मागण्याक येतालो, रेतिरेक आयला, रेतिरेन ताणें समर्पण केलां आनी उक्त्यान ताणें सांगलां, ह्या फुडें हांव रेतिरेक येतलो, मात न्ही शुक्राच्या शनिवारच्या रेतिरेक कळनासतना येतलो आनी म्हजें पातकी जिवीत वायट सांगतालो. पूण आतां ताणें येवचें परतून बंद केलां. हांवें विचारलेल्या वेळार तो म्हणालो, कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां कळीस जालां, सतान आनी आत्म्यान मागणी करी जाय म्हणून देवान म्हाका दाखोवन दिलां म्हणून. देखून थंय आयल्यार म्हाका सतान आनी आत्म्यान मागणी करूंक जायना म्हणून तो येना. तो पळय सक्रामेंत दवरला, ताका सतान आनी आत्म्यान मागणी करूंक जायना म्हणटा. हे भयणीन सांगलें काय, तें काल उगडासा मात दवरला, देवाच्या उतरा प्रमाणे उगडासा मात दवरला, हें तुमी करा. म्हज्या उगडासाक देवान जेजून केलो त्याग सॅक्रिफायस, ताच्या मरणाचो उगडास, रक्ताच्या वारुणेचो उगडास मात म्हूण सांगल्यार ना ना म्हाका सतान आनी आत्म्यान मागणी करूंक जायना. पूण त्याच भावा विशयांत 2 दिसां पयलें परगांवांत आसल्या आनी एका भावान सांगलें म्हाका, अशी अशी मॅसेज घाल्या, ताका पयशांचो आदार जाय खंय, इल्ले तरी कुमो करा म्हणून. धाडयेत गे फादर. हांवें बिरमोचें सांगलें जावं न्ही, ताका सारकें काम ना, दुबळो, खंय अप्रूप येता मागण्याक, धाड म्हळें ताणें धाडलें. पूण काल ह्या भयणीन म्हाका सांगलें, अशें सतान आनी आत्म्यान मागणी करूंक म्हाका जायना म्हणलो भाऊ. आज एका कीळ आणबावाट्याच्या आनी तो मोगार पडोन कालच्या दीस सतानिकरच्या पुजेक तो गेला आनी त्या भयणीक ताणें सांगलां की ये जे तुवें ये जे साक्ष दिजे म्हणून साक्ष देवन ना. हांव सांग ह्या भयणी सांगलें, तूं एका भावार्थ्या सांगाता खंडीत जावन तूं वळखून त्या भावार्थ्या सांगाता तुजी जिणी बांदूंक तूं कुशी वेल्ले जाल्यार हांव ते साक्षीदार जावन येती म्हणून त्या भयणीन सांगलें. तुका एक उतार सतान आनी आत्म्यान आराधन करूं सांगता आनी एक उतार आण भावार्थ्या सांगता तूं जिणेची कितें म्हणटात जोत बांदी नाका म्हणटा. खंय आसा तुजो भावार्थ, खंय आसा तुजें प्रामाणीकपण? प्रामाणीक मनीस भावार्थान जियेता म्हणटा. एब्राहिमा बयल्या पत्रांत 10 आनी 30 आनी 8. हिब्रूज चॅप्टर 10 and verse 38 कितें सांगता. देखून ह्या फुडें हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, तुमकां हांव सांगता न्ही, कोणी पयशां खातीर तुमकां दिसता जाल्यार पयलें म्हाका कॉन्टॅक्ट करा. तुमी तांकां कुमो करीत गी नांगी म्हणलें हांव तुमकां सारकें दाखोवन दिता. नाजाल्यार हांगा जूद आसा बरी, येवची आसात, मुस्तो आसा, जायतो लोक आसा.
तुमकां कळ्ळें ही शिकोवन आयकत जाल्यार संवसार बरो आसलेल्यांक की कळ्ळें म्हूण चिंता आतां ऐका म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो नितीवंत मनीस सत्यवंत मनीस देवाक भियेल्लो मनीस देवाक मानवल्लो मनीस भावार्थान जियेतलो भावार्थान तूं जियेता पूण तो पाटी सरत जाल्यार म्हाका तो मानवोचो ना भावार्थान जियेता तुजें प्रामाणीकपण आसा पळय विश्वासपण आसा पळय कितेंय सांडल्यार कोणेंय सांडल्यार सगळ्यांनी सांडल्यार तूं तुज्या भावार्थान घट आसाय थीर आसाय आनी मान श्वास पर्यंत तुज्या जेजू खातीर तुजें जिवन आसा हें जावन आसा तुजें समर्पण ह्या समर्पणांत हांव सांगी म्हणल्यार म्हाका आतां विचारी कोणें कितें म्हळ्यार आसात आमचे मदें जिवे धाकले आसात आमी जायत्यांनी तांकां खेळल्यार आमी तांकां तांचे सुखे दाखोवन दिल्यार ती सोम्याक सांडून सोम्याक एकवटान जावन भायर वचनात बोदलाक पेद्र बरी तांची सूख वळखून सोम्याच्या एकवटान घट्ट रावल्यांत आज सोम्यान तांकां आनीक घट केला मात्र न्ही आशिर्वादांनी भरला मात्र न्ही आनी मुखार आनीक वर्त्या आशिर्वादांनी देण्यानी तो तांकां भरतलो पूण कोण तिदविताना बेश्टायताना जूद आसा बरी वचून पयशे देवाळांत उडोवन म्हाका गरज ना म्हणटा जेजूची म्हाका गरज ना म्हणटा ताणें दाखयल्या वाटेची तांची गत जूद आसा बरीच जातली कित्याक देवाचें उतर सांगता तुका तिदवूंक बेश्टोवंक आनी तुवें तें स्विकार केला तुका उत्तेजन दिवंक ना कितें तिमोथी बरयल्या पत्रांत अवस्वर दुसरें पत्र आणि अवस्वर 4 1 आणि 2 वास देवा हुजीर आणि जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्याची झरती करून घेवचो आसा त्या जेजू क्रिस्ता हुजीर ताच्या येण्याची आणि ताच्या रायाल अधिकाराची आनगल हांव तुका ताकीद दिता देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आकाळी ह्या कामान मग्न जा सोर सोसनिकायन तांकां बेश्टोवन म्हणून तिदवून आणि उत्तेजन दिवन तांकां शिकय उत्तेजन दिताना सगळ्यांक संतोष इल्लें बेश्टायताना तिदवितानो धरनालता पण हांगा भाव भयण पयलें गरजेचें बेश्टोवचें बेश्टायल्या उपरांत तिदवून ते जेन्ना तूं पेद्र बरी तुजी जिणी बदलताय उत्तेजन ह्या फुडां तुमच्या प्रामाणीकपणाची कितें म्हणटात परीक्षा जाता हर एकल्याच्या विश्वासीपणाची परीक्षा जाता हर एकल्याच्या समर्पणाची परीक्षा जाता सगळो संवसार म्हजे विरोध आसूं दी सगळे म्हणजे खोटाम विरोध आसूं दी म्हणजे बायल भुरगीं विरोध आसूं दी म्हजी खुद्द भाव भयणी विरोध आसूं दी खुद्द तुजी म्हणली तुजो वडील तुका विरोध आसूं दी पण जर तर तूं कॉम्प्रोमायज करताय तूं प्रामाणीक न्ही विश्वासी न्ही करतो म्हाका दोशी करतो म्हाका मैपासे करतो म्हाका दोशी करतो म्हाका मैपासे सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी हांव आनी तूं आमी ताका विश्वासी रावता तर तेसलोनिका घरां बरयलें पयलें पत्र वचून 5:26 सांगता 1 Thessalonians chapter 5:24 सांगता तो सदांच विश्वासी जाणें आमकां आपोवणे दिला जाणें तुका विंचला आपोवणे दिला तो सदांच विश्वासी सदांच विश्वासी आज त्या विश्वासपणान तूं जियेता जाल्यार ताजो आदार तुका आसा आशिर्वाद तुका आसा सर्वांनी सांडल्यार देव तुका विंचलोलो देव तुका रसलोलो रसना तुका पोससो पोसनार तुका बुजोवसो बुजोवनदार तुका राखसो राखोवनदार तुका आनी काकुळताकोसो काकुळदार तुका सोडून दिवचो सोडोवनदार तुका सोडिना पूण हो त्याग करूंक तुमी तयार आसात प्रामाणीकपणांत जियोवच्या खातीर विश्वासीपणान जियोवच्या खातीर ताका मानवच्या रितीन जियोवच्या खातीर हो त्याग करूंक तूं तयार आसाय आमी वचता माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 1:19 जुजेक एक परिस्थिती उपजाता ऐका जुजेक मरियेच्या जावनच्या पतीक एक परिस्थिती उपजाता का जरा पहिल्यांत ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 1:19 ती सपती जुजे नितीवन मनीस
तरी मुरयेक अपकर्ती हाडूंक ताका खोशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोरचें म्हूण चिंतलें. पळ्यांनी नीतिवंत मनीस तो देखून ताणें नीत पाळली. तो समाजाक भियेल्लो जाल्यार लोकांक भियेल्लो जाल्यार सोडता आसलो. पूण त्याच झुजेक ताच्या मोतीन ताणें चिंतलें आपा कितें हाडचें नाका गुटान तिका सोडचें म्हण चिंतलें. मागीर कितें जाता तरी पूण ताणें अशें आलोचन केली आलोचन केली तितलीच त्या दाळाच तुजी परीक्षा जाता. ताका स्वप्नांत सर्वेस परस एक दूत दिश्टी त्या दाळाच तुजी पडलो. परीक्षा जाता. त्या दाळाच तुका उतार येता. आनी कितें सांगता सरस पसो दूत ताका दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जुजे दाविदाच्या पुता मुरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये आतां तुका नाका. आनी म्हाका आमकां असलीच परिस्थिती येता ना. एकच तुका हांगासर ते उतार आयकोंक मेळटा नाजाल्यार तुज्या वन इन क्रायस्टान ते उतार आयकोंक मेळटा नाजाल्यार कोणी त्या दीस तुका धाडलेले उतार तुका आयकोंक मेळटा. तक्षण खंडीत जावन तूं आसतना कितें म्हणटात आमी कालुबुलू जावन येंगी तेंगी म्हणलें किंचेंगी म्हणलें तुका एक सवाल उपजातना देवाचें उतार तुज्या आदाराक येता. जुजेक स्वप्नांत देवदूत येवन म्हणटा जुजे दाविदाच्या पुता मुरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका. लोकांक भिये नाका. लोक कितें म्हणटा भिये नाका. कुटुंबाचें कितें सांगतात म्हण भिये नाका. कित्याक तिचे थंय गर्भ संभाव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. पवित्र आत्मा तुका प्रेरण दिताना देखून म्हणटा स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्य उजवाडपा. स्वताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सूर्य उजवाडपा. रोलान सांगलें न्ही एब्राम वयल्या पत्रां 10 आनी 30 आनी 8 कितें म्हणटा नितीवंत मनीस प्रामाणीक मनीस विश्वासीपणान जियोंचो मनीस भावार्थान जियेता. ती वळ वास सगळी वळ म्हजो नितीवंत मनीस म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो. भावार्थान जियेतलो. ते बरें येलां पळय कितें म्हणलां म्हजो आबा म्हजो नितीवंत मनीस तरी कोण आसो वो एकच शब्द तुका धैर्य दिजे म्हजो हांव कोण आसा हांव तुजो. जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगास जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगास म्हजो. कशें बरें आपलें म्हजो नितीवंत म्हजो नितीवंत मनीस म्हजो नितीवंत मनीस भावार्थान जियेतलो. हांव देवाचो नितीवंत मनीस. हांव जेजूचो प्रामाणीक मनीस. हांव जेजूचो विश्वासी मनीस. हांव सरस्प्रस विश्वासी सेवक. भावार्थान जियेतलो. पूण तो पाटी सरात जाल्यार पूण ह्या भावार्थांत तो पाटी सरात जाल्यार म्हाका तो मानवंसो ना. म्हाका तो मानवचो ना. लोकांक मानवतालो कुटुंबाक मानवतालो भुरग्यांक मानवतालो शेजारच्यांक मानवतालो सोयऱ्या धैर्यांक मानवतालो इश्टांक मानवतालो वडिलांक सेवकांक मानवतालो. पूण म्हाका तो मानवचो ना. ताका कोणा मानवाचें देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखल्यार वळटली देवाक मानवाल्यार मेळटली जेजूक वळखल्यार. देखून संपूर्ण हो संवसार सांडल्लो काय म्हणटात सगळे सामाज सांडल्लो आनी कुटाम सांडल्लो बायल नातली ताका आनी इश्टांक सांडल्लो. पावल कितें म्हणटा गालातकारां बरोवन 9:10 गलेशियन चॅप्टर 1 and verse 10 तो कितें म्हणटा आयका. तर आतां कोणाक हांव मानवंक पळयत असो तुमकां दिसता. प्रामाणीक मनीस कोणाक मानवंक सोदता मनशांक की देवाक. हांव कितें मनशांची शाबासकी जोडूंक पळयता म्हूण तुमी चिंतात. शाबासकी जोडूंक हांव पळयता चिंतात गे. आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार तर मनशांक मानवंक सोदता तर हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. हांव क्रिस्ताचो सेवक न्हय. देखून मनशांक मानवंक पळयनाकात. जेजू संवसारांत आसतना मनशांक मानवंक ना बापाक मानवालो. देखून तो जेजू बापान ताका 3 फावटी सांगले ओ म्हजो पूत ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका मानवाला. ताका आयका देवाक मानवाल्ल्यांक आयका. ह्या संवसारांत कोणी देवाक मानवंक नातले आसा जाल्यार तांचे जावन पयस सरा. भाव जावं दी भावजी जावं दी
बाय जाऊन दी या वणी जाऊन दी, धाकटो जाऊन दी या आनी कोणी कझिन भाऊ जाऊन दी. कश निंगी ह्या ऐकता हंगा येऊनचे नाका बघता निंगी हंगा येनातला थंय वसानात पावनात तुमी भिये नाकात. हांगा येवन कोण भियेतात तांकां थंय वचून वाट उक्ती जावची ना. त्या ग्रेस्त मनशा बरी कॉम्प्रोमायज केल्लो. ग्रेस्त मनीस खंय गेलो पूण कश्ट आल्या रे, खावंक जेवंक नातल्या रे, भुकेल्या रे, तानेल्या रे, लाजार खंय गेलो अब्रामाच्या गोपान गेलो. मात न्ही संवसारी आसले मनीस संवसारांत नापास जातात. देवाळांत असलो सिम्याव खंय गेलो ऐका लुकास सांगलेला वस्तू 2:25 लूक चॅप्टर 2:25. देवाळांत असलो विश्वासी प्रामाणीक देवाक मानवालो मनीस, देवाक वळखलो मनीस सिम्याव म्हणलो खंय येता ऐका. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतलो. नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस कशें बरयलां नितीवंत तो देव भिरांतीन तो जियेतलो आनी इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो. इस्रायलाची उद्धारगती, देवाच्या परजेची उद्धारगतीची वाट तो पळयतलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. आनी ताचे थंय पवित्र आत्मा आसलो. कोण पवित्र आत्म्यान भरला तो देवाळांत आसता, कोण खोट्या आत्म्यान भरला तो संवसारांत आसता. कोण पवित्र आत्म्यान भरला तो देवाळांत आसता आनी कोण अशुद्ध आत्म्यान भरला तो संवसारांत भोंवता मात्र न्ही, संवसाराक ताश येता मात्र न्ही, संवसाराक लाल येता, अत्रेकता, तान येता, बुकेता. हें आज तुमच्या कानांत रिगोवन दी आनी काळजांत रोंबोवन दी. तुजो पवित्र आत्मा तुका जेवच्या पांयां तळार दवरता, देवाळांत दवरता. सिम्यावाक पवित्र आत्म्यान देवाळांत दवरलो. अन्नाक 84 वर्सांच्या अन्नाक हें पवित्र आत्म्यान देवाळांत दवरलो. जाकारीक पवित्र आत्म्यान देवाळांत दवरलो. मोरी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या उपरांत ती देवाळांत आसली. ह्या एलिझाबेथी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या उपरांत ती सोम्याच्या एकवटांत आसली. इमिडिएटली भुरगो आतां कोण थंय सामुएल जल्मलो, सामुएलाक खंय दवरलो देवाळांत. तो आसल्या वरी अन्नाक तो मेळ्ळो ते कोण जीन बोर ताका देवाक समर्पीत केलो. जुआं बाप्तिस्ती जाकारी थंय देवाळांत याजकपणाची सेवा करतालो ते कोण थंयसर ताका पवित्र आत्म्या वरवीं एलिझाबेथ गर्भ सांबाळली आनी त्या जुआं बाप्तिस्ताक खंय समर्पीत केलो देवाळांत समर्पीत केलो. देवाच्या सगळ्या राजाच्या कामाक ते समर्पीत जालो. मरियेक पवित्र आत्म्यात इजबी हाडली मात्र पवित्र आत्म्यावरी ती गरबेस जाली. त्याच जेजूक देवाळांत समर्पीत केलो मात्र देवाच्या राजा खातीर तो समर्पीत जालो. देखून तुजें तें पवित्र आत्मा आसा तो पवित्र आत्मा तुका देवाळाक वळोवन हाडटा. खंयसर देवाक महिमान जाता थंय वळोवन हाडटा. तुजें तें खोटो आत्मा आसा तुका जावं पुरो प्रभू खंय देवाळाक वळोवन हाडटा जावं प्रभू पूण जायते पटी तुका संवसाराक व्हरता. देखून फाटल्या 31 वर्सां जावन म्हाका पवित्र आत्म्यान देवाळांतच दवरला आनी ताका वळखल्या भुरग्यांक सांगतात ताज्या 7th आसल्या सांगतात म्हाका दवरला. संवसार ना म्हणून भोंवतून संवसार आसा पूण जे सांगल्या प्रमाणे हांव संवसारांत आसा वय पूण हांव संवसार आसा. ते संवसारांत आसात पूण संवसारांतले काळ म्हणून हांव तांकां मागिना. संवसारांत आसता पर्यंत तूं तांकां राख म्हणून हांव मागता म्हणलो. जेजू काल केवा देवाचें उतर आयकल्या पावना पळय कितलो त्याग तुवें केलाय. मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कोर्सा संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू. आतां फाटीं वच आनी कितें म्हणटा हरकत जाला मात्र न्ही. धर्मशास्त्र विरोध केल्ल्या पथका खातीर तो आमचेर आरोप लायता. हांगाय जावचे आरोप इतलेच धर्मशास्त्रा विरोध, देवाच्या उतरां विरोध, ताच्या कुशे विरोध, ताचे वाटे विरोध, ताची योजना विरोध. दुसरो खंयचो आरोप ना हांगा तुका तुजेर आनी म्हजेर आमचेर.
ह्या जाग्यार जर तर कोणाक आमी तीत दिता तर ह्या सूख दाखोवन दिता जाल्यार धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पथकां खातीर भोवशायेची शिकोवन जाल्या उपरांत म्हाका चड दुस्मान उपजतले. जेरेमियाक उपजाल्ल्या बरी हांगा आपल्या जानवाच्या बुकान बरयलां न्ही प्रामाणीकपणान कोणची येता तांकां आनी कश्ट संकश्ट वाडटले सडटले पूण वाडल्यार सडल्यार बुजोवन कोण दिता. जिनयेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका सुखांनी दूख रचललो तोच सांबाळतास. जिनयेच्या कश्टा वेळा दोळ्यांनी भरता दुका दुखांनी सुख रचललो तस सांभाळता. कंगाल जायना चंचल जायना आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज. कंगाल जायना चंचल जायना का आसतलो पंत पर्यंत लागींच हांव तुज्या. उकार का. आणि आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातका खातीर तो आमकां गुन्यांवकार मात करता. नाही आता देवाच्या उतरा विरोध मात नाही ताच्या कुशे विरोध नाही आमकां मेळिल्ल्या शिक्षणा विरोध आमकां मेळिल्ल्या त्या देवाच्या जन्मा विरोध. कितलो काळ तो कितले वर्सां जावन आमी येवन आसा कितली जन्माय आमकां मेळोना कितलें शिक्षण आमकां मेळोना. हांगा मेळिल्ल्या तितली जन्माय हांगा मेळिल्लें तें शिक्षण म्हणटा आमी दुसऱ्या खंय जाग्यार मेळ्ळ्या की आमकां सकाळीं 8 ते 4 वरां पर्यंत हर एका शुक्रारा 3 शिकवण्यो शनिवारा 3 शिकवण्यो आनी हांगा हर एका म्हयन्यांत वस्ते रेतवळार 19 शिकवण्यो तेय 1.5 वरांचे. हांगा मेळिल्लें शिक्षण तें दिल्लें तें दिता आमगे हर एका दिसा आमकां आयको मेळटा गुंड्यान देवाक वळख कालां देखून आमी देवाक वळख काल्यान देखून 7th आसले आमी देवाक वळख काडल्या वरी आज ही सेवा आमी करनासा दिवन आसा आनी समर्पीत जावन आसा. पूण जायत्यांक कितें आतां अडकळ तो आमच्या चिंतनाचो कडणार जाला ताचेर तुमकां जाय तशें चिंतूंक सोडिना न्ही. आतां हेंच देवाचें आयकल्ल्या उपरांत तुमकां जाय तशें चिंतूंक सोडटाय देखून आमच्या चिंतनाचो तो कितें जाला केडणार जाला. आमची चिंतना सारकी न्ही म्हणटा आमी चिंतचें आमी कितें सांगचें सारकें न्ही म्हणटा. ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जायना. ताका पळयतना जायना. तुमकां हांगा पळयतना मात्र म्हणजे नांव काडतना जायना सोड्यांक. सांगिल्लें आसा ताचें नांव एक काडनाकात म्हणून. तुमकां थोड्यांक पळय देवसाराचें सैतान म्हणटा लुसिफर म्हणटा भियेतात पळय तशें जायत्या लोकांक त्या सैतानाच्या दालाल्यांक फादर झेरीचें नांव काडलें जायना. जांबरो भावांचें नांव काडलें जायना. भावांनी सांगलां न्ही ताज्या शेजारची ताज्या कुटुंबाची आनी ताजे सैऱ्या दैऱ्या मदें तो गी म्हणून. आतां खाली उतार मात्र न्ही त्या दाळा जन्माचें पुस्तक पूण आतां खरें आमच्या दोळ्या आमकां रूप आमी पळोवन आसा जावन आसा घडोवन आसा. देखून चिंते नाका तें उतार त्या दोळ्या काळाचें ह्या काळाक कशें सरी जालां पळय ह्या काळाक कशें तें आमकां अर्थबरी जाता ह्या काळाक आमकां कशें आमकां वाट दाखयता पळय. कित्याक ताच्या जिविताची साल हेरा मनशाचे साली सारकी न्हय. आमचे बरी न्हय आनी ताचे बरी न्हय हे आमची साल आमच्या बरी न्हय. आमी बरें करून गमात मारता आमी बरें करून फेस्तां करता आमी बरें करून पार्ट्यो करता आमी बरें भोंवता आमी बरें ह्या मनशाची साल हेरा मनशाच्या साली बरी न्हय. आनी ताच्यो वाटो वेगळ्योच आसात आनी वेगळोच वाटो विचित्र. देखून तो थोड्यांनी हाज्या पयलीं सांगलें आमी पिशे म्हणून. खाली ती बहीण म्हाका मेळोंक आयिल्ली सगळीं कुटुंबाचें धरलीं सैरीन धरलीं सकड म्हणटात की तुमी थंय वचून पिशीन जातात. हांगा बरोवन घाला भाव बीन तुमकां कित्याक कोणें पिशींक म्हळ्यार तुमी भियोवचे न्ही तुमच्या प्रामाणीकपणान तुमी फाटीं सरचे न्ही. कित्याक म्हळ्यार आमी वचता
सिराकाच्या बुकांत वचवर 35 आनी ओळ 5 आनी 6 कितें म्हणटा का सिराक चॅप्टर 35 वर्स 5 and 6 प्रामाणीक मनीस जावन तूं जियेताय तुजें हर एक समर्पण तुजें अर्पण सगळें देवाक मानवता सिराक 35 वर्स 5 and 6 प्रामाणिक मनशाचे बलिदान प्रामाणीक मनशाचें बलिदान या प्रामाणीक मनशाची सेवा प्रामाणीक मनशाचें प्रार्थना प्रामाणीक मनशाचें गायन कीर्तन वेदीक सोबाय दिता वेदीक सबाय दिता आणि ताचो स्वादीक परमळ देखून हांगा सेवा करताले आनी तुमची सेवा अशी करीची की प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान देवाक मानवच्या रितीन विधेपणान वेदीक सबाय दिता गायन करतली प्रामाणीकपणान गायन करतना वेदीक सबाय दिता वाचतली प्रामाणीकपणान वाचतना वेदीक सबाय दिता हांगा देवाचें उतर दितले आनी प्रामाणीकपणान देवाचें उतर दितना वेदीक सबाय दिता नाजाल्यार अशें कित्याक भोमारी अशें दिसरात कित्याक वावर करीचे कोणाकच वेदीक सबाय दिता मात्र न्ही मुखार बरयला आणि ताचो स्वादीक परमळ स्वादीक परमळ महोन्नत अशी वयर सरता म्हजो सेवाक हांवें विचून काडलेली प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान म्हजी सेवा करतात म्हजी स्तुती करतात म्हजी उतर परगट करतात म्हज्या पांयां तळा येवन बसून आयकतात म्हणटना खंय सडटा महोन्नत अशी महोन्नत सरशी सडता प्रामाणिक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता हर एक बलिदान स्तुती गायन जातलें तुजें कितें म्हणटा चित बरें करून चित दिवन आयकताय देवाक मानवताय जर तर हांगा बसून तूं खंय खंय कितें कितें संवसार रितीन चिंता तें मानवाना तूं बसला जावं पुरो बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट तें देवाक मानवाना हांव एक ल्हानसो एक शिकवण कोणाचें आयकतालो लिसनींग इज मोर इम्पॉर्टंट नॉट रिडींग हियरिंग इज मोर इम्पॉर्टंट नॉट जस्ट रिडींग हियरिंग म्हळ्यार कालें कोण कान आसात ते आयकतालो समाचीत दिवन आयकतालो काले हांव प्रेझेंट हांव रेतीर गेलो कितें सांगलें कोण आगोत हांव न्हीद काडली ना तें देवाक मानवता हांवें चीत दिवन आयकलें आज कित्याक हांवें सांगलां तुमकां उलयतलें अशें उलयचें आयकतलें अशें आयकचें उलयतलें काय न्ही उलया म्हण जायचें तेन्ना उलयतालो तो सेवाक न्ही उलयतालो देव आयकताले न्ही अशें चीत दिवन दोळे उक्ते दवरून कान उक्ते दवरून आयकतना उलयता तो सेवाक न्ही वैगीन न्ही पळयात तुमी देव उलयतालो अशें उलयतालो की तदोळ पर्यंत तुमी आयकनातल्यो संगती तुमकां तो कळयतालो आनी सेवाक उलयता न्ही म्हणून आमी हांगा कुरवून बसल्यार सेवाकच उलयतलो देव उलोवचो ना देखून तुमी वैगीन न्ही पळया तुमी अशें चित दिवन धडसन्न आयकता जाल्यार त्या दीस तुमकां भोगतले आज सेवाक उलोवंक ना आज सेवाका मुखांत्र देव उलयला म्हजे तो खाली ताळो मात्र सेवाक केवल ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गीतावन धाडलो ताणे संदेश मोगासो ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गीतावन धाडलो ताणे तुमकां भोगतले आज खरेंच देव म्हजे कडेन उलयलो म्हण तुका सारकें कळटलें मुखार आयका आमी नीच म्हूण तो लेखता अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणल्या देखून भशेन एका खऱ्या प्रामाणीक मनशान हाजेतान पयस रावंक आसा अशुद्धपणांतल्यान पयस रावंक आसा संवसारांतल्यान पयस रावंक आसा नीत पाळूंक आसा देवाक मानवता तशें जिवंक आसा आनी आमच्या वाटांतल्यान तो पयस रावता या वायट आदतल्यान तो हाजे पयलीं कितले फावटी सांगूना किर्तनी एक वळी एक अधर्म्यांत तावन नश्ट्यांत तावन पातक्यांत तावन विंगड रावताय तर तसलो मनीस कसो न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा बरी ताजी पाळां सदांच रमतलीं ताजे पांटे सदांच फुलतले ताजी पानां पांचवी जावन वयमो तिका वाचून काड किर्तनी एक वळी एक जो मनीस खोट्याचे बुद्धी प्रमाणे चलाना पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्म्य सांगता बसना बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी बरें आनी बरयलां पयलेंत बरयलां आनी ज्या घडये दाविदाक हें कळ्ळें त्या घडये तावन पयल्या किर्तनांत पयली वळूच ताणें बरयल्या ताणें बरयल्ल्या पयल्या किर्तनांत पयली वळूच ताणें बरयल्या आनी ताज्या जैताक ताज्या 40 वर्सां सिंहासनार बसून इस्रायल परजेचेर राजवट चलोवच्याक गुटवो दाविदान ताकाच नश्ट्यांत तावन अधर्म्यांत तावन पातक्यांत तावन देवाक वळखनातलेल्यान तावन पयस दवरलेल्या वरवीं
आज हांव सांगता आमी हांगा आसले 7th असली हें करता जाल्यार आज आमी तशेंच आनीकी भक्तेन मात्र भावार्थान मात्र उर्बेन मात्र उमेदीन मात्र न्ही आनीक वर्त्या मोगान आमी सेवा करूंक शकता आनी हें देवाक येन जाय आं प्रामाणीक मनशाचो शेवट भागी म्हूण तो सांगता. कळ्ळें प्रामाणीक मनशाचो शेवट जावं हांगा आसत कश्ट माथ्यावाच्या वांजेलांत वचोर 5 आनी वळू 10 आनी 11 सांगता न्ही हांगा जावं पुरो कश्ट अनित अन्याय अडकळ्यो पुरो आसा तुजे विरोध घुसपट गुंदोळ मातने तुजे विरोध कितें म्हणटा ते निंदा आनी कितें सगळें ऐका मॅथ्यू 5:10 and 11. नीती पसत दगदनी बघता ते कितली तू भागी. नीतिवंत देखून तू प्रामाणिक देखून तू विश्वासी देखून तू दगदनी बघताय तर तू कितलो भागी. सर्गीचे राज्य तांचे. शेवट आत्ता आयकलें म्हणून शेवट सर्गीचे राज तुजें जातलें. ससनाचें जिवीत तुजें जातलें. आंजासो सांगात तुजो जातलो. देवाच्या महिमांत भागीदार जावंक तुका फावो जातलें. जेजू सांगता बसूंक सर्गीच्या राजांत त्या जेवणार बसून बरेंतलें बरें जेवण पक्वानां खावंक तुजें जातलें. देखून वळख शेवट शेवट हें केदाळ गोल गोल देखून ಏನ್ ತುಜ ಮುಜಾಂಚ ಮೊತ್ತಿನ ಕನ್ಸಜ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ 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 ओदेमी हांगा गेल्यार पदावीन अंगडी गेल्यार थंय एक नांव आसा पेर्ला गुरी म्हणून. कली गुरी. आनी म्हज्या मायंगारा गेल्यार तुमी अळके गुरी म्हणून आसा थंय. कली गुरी. आनी तुमकां हांगू जावं पळय साबार गुरी त्यो गुरयो न्ही. आ गुरी मुट्टुवातना खंयची गुरी शेवट. आनी शेवट कितें सर्गीचे प्रामाणीक मनशाचो शेवट भागी म्हूण तो सांगता. तो शेवट बागी. आनी देव आपलो बापय म्हूण बडाय करता. कोण तुजो बापय बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगा सोडा मोगा पजेक पळेवसो बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगा. सगळ्यांनी हांगा आसल्या सगळ्यांनी म्हाका आयकतले हर एकल्यांनी हें उतार हें सत मतीन दवरल्यार ह्या संवसारी संबंदांत हांव आमी दिक्के विंगड जावयेत आनी ह्या दैवीक संबंदांत आत्मीक संबंदांत सर्गींच्या संबंदांत आमी आनीक घट जावयेत. वो त्याग गरजेचो. बापय आसा आवय आसा भाव आसा भयणी आसात तांकां देव नाका गी तांकां सर्ग नाका गी तांकां शेवट नाका गी सांगा. तरी तूं कित्याक कॉम्प्रोमायज करताय. तुका तो शेवट पयलें गरजेचो म्हण तांकांय दाखोवन दी. तांणी थंय जोडूंक आसा तांकां दाखोवन दी. देवा वळखाचें तांणी वळखाचें म्हणलें दाखोवन दी. देवाची सेवा तांणी करीचें म्हणलें तांकां दाखोवन दी. मागण्या तांणी भागीदार जायचें म्हण दाखोवन दी. कुटुंबांतलो एकलो देवाच्या सेवेक गेला पयलींचे पूर आमचे पुर्वस्तीन जालो एकलो पाद्री जाल्यार आमी सकट थंय सर्गा म्हणून चिंतलें ना. तें बरें काडा मतींतलें काडा. म्हजो पोत पाद्री जाला देखून म्हाकाय तो सर्गाक व्हरता आमी चिंतिना खंयचो पाद्री तुका सर्गाक व्हरिना. व्हरता कोण जेजू मात्र. आज हातूंत तुमी घट आसाचे भाव भयण. तो शेवट मुखार ऐका ताची उतरां खरी की म्हूण पळोवया. वय आज आयकल्लें बरें खरी गी म्हूण पळया जाल्यार टेस्ट करा. ताका कितें घडतलें म्हूण सोदून काडया. अशें उलयल्ल्याक आनी कितें आयकूंक मेळटलें कितें घडटलें कितले जाण ताका सांडटले कितले जाण ताका फातर मारतले पळया. जर तर प्रामाणीक मनीस देवाचो पोत देव ताका राखतलो. खंडीत राखतलो येदोळ राखला. म्हाका तो राखताय म्हाका तो पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तो राखताय म्हाका तो पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडय. खंडीत तो ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मनाच्या हातांतलो ताका निवारतलो. दुस्मनाच्या हातांतलो ताका निवारतलो. येदोळ निवारला आनी फुडें निवारतलो. फाटलो 31 वर्सांत ताणें म्हाका निवारला गे. मात म्हाका मात न्ही तुमकां आमकां हर एकल्याक आनी निवारिना गे.
निवार म्हाका जेजू वायटात हांव तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका सांबाळ निवार म्हाका जेजू वायटात हांव तो निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका आनी मुखारी तो निवारतलो. अकमनाने आणि वळवळ्याने ताची परीक्षा करया. देखून पळय न्ही आसात अकमान ताका करया ताची मान काडया मर्याद काडया वळवळशें करया अशें ताचे लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी परकितल्या. हें कोणाक केलें तांणी आतां जाणव्याच्या बुकांत बरयलां पूण कोणा तें हें जारी जालां जेजू तें अकमान नातलो गे ताका निंदा नातले गे कळवळे नातले गे ताका कश्टोंक ना गे जर्मनांनी मारूंक ना गे कांट्याचो मुखार सांसूंक ना गे ताचे हात पांय खेळावंक ना गे खुर्सार ताका उमकाळावंक ना गे सांगा सगळ्या मुखार ताका विनगो करूंक ना गे ताच्या तोंडार थुकूंक ना गे पळया इतलें कर न्ही पळया कर लजेच्या मरणाचे फर्मन ताका आनी दिवया. खुर्साचें मरण म्हळ्यार लजेचें मरण तें सर मरना पैकी फाशी जावं दी म्हणजे हँगींग जावं दी तें लजेचें मरण न्ही कोणाक वीख दिवचें मरण न्ही कोणें शूट करचें तें लजेचें मरण न्ही. खुर्साचें मरण म्हळ्यार सगळ्या मुखार खुर्सार एका सोराक उमकाळलें तें लजेचें मरण कित्याक म्हळ्यार ताका उंच उबारला खुर्सार सगळ्यांची दिश्ट ताचेर पूण जेजू की उंच उबारला ताची सगळ्यांची दिश्ट ताचेर आसली पूण एक दीस तीच दिश्ट ताका देवान येताना पळयतले वडोली काडलां तें देवाचें उतर. रेव्हलेशन चॅप्टर 1:7 ऐका उगड्या पंच बुकांत 1:7 पळय पळय तो येता खूप बराबर आतां येताना तो खूप बराबर देवान येताना हर एकलो ताका पळयतलो. हर एका जाती कातीचो लोक धर्माचो लोक ल्हान व्हड ग्रेस्त देवबळो शिकलो शिकनातलो राजकेंत आसलो आनी राजकेंत नातलो हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर आनी पडटले. खंयच्या जाती खातीर कोणें ताका धर्माच्यानी कश्टिलां तांचेय दोळे ताचेर पडटले. ताचेर पडटले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विळाप करतल्यो. ओय त्या दोळा विळाप करतल्यो खंडीत जावन हें घडटलें. खंडी जावन हें घडटलें. आमेन. आमेन. खंडीत जावन हें घडटलें. आमी बागी ताका वळख काडली आमी बागी ताका सत मानतली आमी बागी ताका स्विकार केल्ली आमी बागी ताका आमचो सोमी म्हणून सोडवणदार म्हणून स्विकार करून ताजे एकवटांत आसलेली आमी बागी. आता फाटीन वास लजेच्या मरणाचे फर्मन ताका दिवया दिवया. कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां. खंडीत पावता ताणें विसरून काडलेल्यांक तो खंडीत तूं विश्वासीत जाल्यार तो तुका पावता. ही तांची चिंतना पूण ती सगळी वंकडी कित्याक तांच्या खोटेपणान तांकां कुरडे केल्यात. देवाचे गूट तांकां समजनात भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटलें म्हणून हांगा लोक उलयता न्ही हांगा सरस्वती सेवाक उलयता ते अशें चिंततात पळय ती सेवाका विशयांत आतां मास्ती ही तांची चिंतना ही तांची चिंतना पूण ती सगळी वंकडी वांगडी कोणाची चिंतना वांगडी संवसारी मनशाची देवाक वळखता नातलेल्यांची देवाच्या सेवाकाक ह्या सेवा करतल्यांक कोण पळय आड्रवल्यांक तांची चिंतना सकड वांगडी कित्याक तांच्या खोटेपणान तांकां कुरडे केल्यात. जायत्या लोकांक खोट्यापणान कुरडी केल्या देखून हांवें सांगलें नोयाच्या काळारी नोयाचे कुटां मात्र निर्दोशी नितीवंत आनी भाग्यवंत प्रामाणीकपणान जिरले वय मू महात्म्य आमी वाचता हेब्रावाच्या पत्रां वचो 2:23 आनी 26 हिब्रूज या ना जेम्स चॅप्टर 2:23-24 ऐका जेम्स चॅप्टर 2:23-24 अशें अब्रामान देवाक सत म्हणलो आनी ताच्या भावार्था वरवीं देवान ताका नितीवंत म्हूण काडलो. भावार्था वरवीं ताका नितीवंत म्हूण काडलो. अशें म्हणलेले पवित्र पुस्तकाचे उतर ताचे ते पूर्ण जालें. ताका देवाचो इश्ट म्हूण नांव सयत पडलें. तुज्या विश्वासपणावरवीं तुज्या भाग्यवंतपणावरवीं तुज्या प्रामाणीकपणावरवीं तुज्या पवित्रपणावरवीं तूं आनी हांव आमी जाता देवाचे इश्ट म्हणून ताका नांव सयत मेळ्ळें. देखून सत म्हणले वरवीं मात्र न्हय बगर बऱ्या करण्या आदरल्या वरवीं मनीस नितीवंत जाता. तुजें नितीवंतपण खाली सत हांव सत मानता म्हळ्यार तुज्या बऱ्या करण्या मारिपात तूं नितीवंत प्रामाणीक तूं विश्वासी विधेयी जावन आसाय म्हूण तूं दाखोवन दी. देखून तो लुकाच्या वांजेलांत 16:10 आसा न्ही लूक चॅप्टर 16:10 ल्हान संगतीनी कोण विश्वासी तो व्हड संगतीनी विश्वासी ल्हान संगतीनी कोण बेविश्वासी तो व्हड संगतीनी बेविश्वासी. देखून तुजी विश्वास पण हर एक ल्हान संगतीन तुवें दाखोवंक आसा. लूक चॅप्टर 16:10 जो कोण ल्हान संगतीनी विश्वासी ल्हान संगतीनी
तू विश्वासी, तो वट संगतीनी विश्वासी, तू वोट संगतीने तू विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतीनी अनितीचो, देखून लहान लहान संगतीने तू अनिता धरताय, अन्याय करताय, फटी मारताय, चुकी करताय. तो वट संगतीनी अनितीचो. तो वोट संगतीने अनितीसो. देखून ते दिला न्ही त्या दुवापार विशय अनितीसो. देखून आमी अनीत नीतिवान मनीस अनीत आदारिना, प्रामाणीक मनीस अविधेयपणान जियेना. आतां फाटीवर मुखार वाच. ताका भोवमान आसतलें. देवाचे घुट तांकां समजनात. देखून साबार जाणांक देवाचे घुट समजोंक नात भाव म्हणून. आनी ते घुट समजायचे जाल्यार वडोली भावान काडल्यान सांगलां तें भाव विक्रमान, तुका आनी म्हाका आमकां एक गुट न्ही 1 Corinthians chapter 15:51 आतां एक गुट तुमकां सांगता म्हणटा देवाचें उतर काडलें वय मग जावं परत एक मोरणा विशयांत आमी मोरण आमी कितें जाता रुपांतर जाता. तो एकच गुट न्ही, तो आमच्या निमाण्या गडयेचो गुट, पूण सगळींच्या राजाचे गुट, स्वता मिस्तेर. आज जायत्यांक कळीत ना. हांगा सुटकेच्या रेत्रे वेळार आमचो भाव जॉन्सन रेत्री सुजोवच्या पयल्यान ताणें थंय बसून म्हाका विचारलें, फादर हें देवाच्या उतरां संबंद जालें सवाल न्ही, म्हाका एक म्हज्या मतींत एक सवाल आसा. आमी सर्गाक गेल्या उपरांत म्हज्या आबाक म्हजी वळख मेळटा गी? तुमी आसता ते वाजिबी सवाल ताचें. आमी मेल्ल्या उपरांत सर्गाक गेल्या उपरांत म्हजो आप म्हाका वळखता गी, म्हजो पप्पा म्हाका वळखता गी, म्हजी माय म्हाका वळखता गी? हांवें सांगलें सवालच ना. तसं सवाल तर तुका म्हाका आमकां येवंक नसो. कित्याक वडोली खाण दिलां आमी फटवून पडल्या. कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 22:29-30, मॅथ्यू चॅप्टर 22:30 मेलेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार कितें जातलें? मेल्ल्याच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गीच्या आंजा बरी जाते. दादले स्त्रियो नात. वडोली भावान सांगलें 7 जाण भाव आसले, 7 जाण मेले, तांकां 7 जाणांक आसले एकच बायल आनी सर्गा कोणाची जातले म्हणून विचारूं नये. तुम्ही बायल आनी हाका गो म्हणून काणयेन बसल्यार मागीर हांगात तसलो संबंध ना, संवसारी संबंध सरकार ना. आमी सगळींच्या आंज बरी जाताल्या म्हणटना आंज थंय 7th आसात, आमी 7th आसतले. कसली सेवा म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या तूं खुशे प्रकार न्ही, ते देवाच्या खुशे प्रकार. हांव पळो हांगा सुवार्थ प्रकट करनासल्यांक तितू सुवार्थ संदेश दिवंक गब्रियेला सांगाता धाडटले. हांगा गायन करतल्यांक त्यात गायन मंडळींत आंजांच्या कोरांत तांकां गायन करूंक आसतलें. हांगा सेवा दितले, जावं पळो सर्गीच्या राजन थंय सेवा दितले. हांगासर येतल्यांक वेतल्यांक सुदारसिल्ले थंय राफायला बरी तांच्या सांगाता आसून तांच्या पयनार तांकां सांगात दिवन राखतले. जावं पळो कशीं थंय सरकारी प्रणाम जाता, निरंतर स्तुती जाता. वय मू सरकारी फौज आसा. सामींग गेला आनी ताजो फौज वय मू लुसिफरा बरोबर झगडोंक ना ते, झुजोंक ना ते. कसलेंच वायट मेळ्ळें आशूत पळोवन भ्रश्ट जाल्लें भितर येना अशें हाडोंक आसा की ना? आसा, तें बरोवन घाला. थंय निरंतरी एकामेका वळखची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार कधी ल्हान व्हड म्हणलो हें ना, भेदभाव ना. प्रायन व्हड या म्हणटा कुडींत व्हड ना. सक्कड कितें म्हणटा शांती, सगळ्यांक शांती, सगळ्यांक समाधान, सगळ्यांक संतोश, सगळ्यांक मोग, सगळ्यांक मायपा, सगळ्यांचे पवित्र, सगळ्यांचे बागेवंतपण, सक्कड देवा मुखार एकाच रितीन ना कसलोच बेंबिरांत ना सर्गा राजार कांत दोकोना देवा लज तुका भोगची ना थंय सर उजेर पिडा शिडा येवची ना. ना आस्पत्र थंय, ना डाक्टर, ना नर्सां भिये नाकात, ना इंजेक्शनां, ना वखदां, ना मेडिकल शॉप. वेगी याम दिसना तुमकां? वेगी याम बघा ना तुमकां? बघता तोंडान मात्र हांगा कॉल जावन दोड्डोडे 7 जाणां जाल्यार विश्वासपणा प्रामाणीकपणाचे जाल्यार घेत नाय. नो प्रॉब्लेम. आतां मुखार भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटलें म्हूण तांकां भरवसो ना. निष्कळंक आत्म्यांक इनाम आसा म्हूण तांकां पातयेनी ना. तुजो आत्म निष्कळंक जाल्यार मात्र तूं प्रामाणीक. जेजूचो आत्म कितें आसलो? आमी वाचता जुवान वंजेला वसवर 8:46 जेजूनच म्हळें म्हजे ते आसा पाताक आसा जाल्यार दाखोवन दिया म्हणालो जेजू. जॉन 8:46 कितें म्हणटा आयका? तुमचे भितरलो कोण तो मुजे ते पाताक दाखोवन दी. कोण तो मुजे ते पाताक दाखोवन दीत. निष्कळंक म्हळ्यार अशें. ह्या जुवांचें पयलें पत्र वचो 3 आनी 5 आयका. 5 आनी 6. 1 John chapter 3:5 and 6.
पातका खान उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हणून तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना कसलेच पाताक ना ताचे सवय जियेतलो कोणूच पाताक करिना ताचे कोणत आसलो जियेतलो कोणूच पाताक करिना देखून निष्कळंक आत्म्या कितें आसतलें तें इनाम आसतलें ऐका कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर ताची रचलो पयलींची वळव आसा वडोल रावयल्लें निष्कलंक आत्म्याक इनाम आसा म्हूण तांकां पाथेनी तुजो आत्मो जेन्ना निष्कळंक निर्दोशी आईबावीन कातावीन पत्कावीन मातणे विधेयपणी विश्वासपणी प्रामाणीकपणी नितिवंतपणान तूं जियेता जाल्यार तांकां इनाम आसा म्हूण तांकां पाथेणी ना इनाम आसा तुका आनी म्हाका आमकां देखून आज कितले आमी आनी किसड आनी सड पळय तें इनाम तशें जियेल्लो सा पावल कितें म्हणटा तिमोथीक बरोवन आवस्वर 4 वळू 6 न्हू कितें म्हणटा 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 6 कितें म्हणटा हांव आतां म्हाका भले केसे भेटोवचे स्थितीर पावला कित्याक हांवें वेसो वेळ लागीं पावला पळय तो वेच वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां कशें सांगता पळय कशें धैर्यान सांगता म्हजें झूज आत्मीक झूज हांव झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला हांव धांवला म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला नितिवंतपणांत प्रामाणीकपणांत विश्वासीपणांत तो जियेला देखून ताजो भावार्थ ताणें सांबाळला आतां नितिवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा खंयचो मुकुट प्रामाणिकपणाक मुकुट नितिवंतपणाक मुकुट तुज्या विश्वासीपणाक मुकुट तुज्या विधेयपणाक मुकुट तुज्या ल्हानपणाक कलत्यापणाक मुकुट तयार आसा म्हाका तयार दवरलेलो आसा हो मुकुट नितीचो म्हूण सुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो म्हाका मात्र न्ही ताका एकल्याक मात्र न्ही ताच्या येण्याक अत्रे गुण असलेल्या कोण आता देवाचे उतर आयकून त्या शेवटाक तयार आसात अत्रे गाण राखून आसात तांकांय समेस तांकी तो दितलो फुल्यान भाव म्हण कशें आज आमकां देवाचे उतर तयार करता तेजे उतर आयकल्या उपरांत कितेंय कुस्कूट आसा जाल्यार खंयचीय कुस्कूट आसा जाल्यार सांदी मुल्यांत खाडा नाका तें आतां पाटी म्हणून वास अमरपणा खातीर तुका म्हाका आमकां जी रचलां कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो वही आमी अमर कित्याक देव अमर आनी कितें तुजी कूड अमर न्ही तुजो जीव अमर आत्मा परमात्मा का एक संसार के हर आत्मा का एक अंश है आत्मा परमात्मा आत्मा अमर देव अमर आम्ही वाचता तिमोथी बरयल्या पहिल्या पत्रांत वचून 1:17 1 तिमोथी चॅप्टर 1:17 देव अमर म्हणटा देवाचे उतर सदांकाळ शाश्वत तो ऐका ससनाच्या रायाक ससनाचो राय तो अमर अमर तो अदृश्य तो आणि एकलेस देवाक जावन तो देखून तो अमर देखून ताजे तावन आयिल्लो आत्मो तुजो आत्मोय अमर ताजे तावन आयिल्लो तुजो आत्मो तुजो जिवी अमर कूड आयल्या धरणीत हांव धरणीक वतली कुसून वतली धूळ जावन वतली पूण जीव आयला कोण आतां तो ताजे सरशी पाटी वचूंक आसा आत्मो तुजे थंय आयला जाल्यार देवा तावन आयिल्लो आत्मो देवा सरशी पाटी वतालो वय मू खंय आसा तें उपदेशक बशे 12:7 कितें आयका उपदेशक आवसो 12:7 जे धरणीतली धूळ आयिल्ली जे धरणीतली धूळ आयली ते धरणीक पाठी वेतली त्या धरणीक तो ती पाठी वेतली आणि देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाठी वेतलो यहोवा वातनु देವರು ಪರಮ ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ದೇವತನ ಇಲ್ಲೋ ಆತ್ಮ तो शाश्वत अमर जिविता खातीर देवान राखला आपल्या साईबाच्या सारख्या रुपाचो ताका केलो देखून आमी सदां केदाळ उडा साकचे तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्या ताच्या सैंबासो ताच्या सारक्यासो ताच्या स्वरुपाचो जावन रचला आनी देवाचें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हणल्यार तुमकां हांगा उक्त्यान गुंडायेन तुमकां दाखोवन दिला आत्म्या रुपार तो तुमचें थंय आसा जाल्यार त्या आत्म्यांत देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण आसा
आनी आत्म्याची एक फळ कितें विश्वासी पोवन म्हणटा आमी गलातकारां पयल्या पत्रां 5 ऐका आनी 22 एक देवाचें सारकें कितें ऐका गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 22 पूण आत्म्याचे फळ हे एक फळ कितें तें मोग संतोष समाधान सोंसणीकाय दयाळाय बरेपण विश्वासीपण देखून आज भाव भयणी तो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार तें सारकें स्वरूप तुजें तें म्हजें तें देखून आत्ता मासलें देवाच्या सारक्या स्वरुपा असो जावन तुका रचलो अमर जिविता खातीर तुका रचलो आपल्या सैंबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो मनीस मात देवाच्या सारक्या स्वरुपाची उरलें पळय सोडा मारा आनी खाया कांयच जायना दुकोर मारा या गाय मारा या निकाले बैल मारा आनी कळ्ळें दिवड मारून जाल्यार खाया भिये नाकात देखून देवाचें उतर सारकें पालचें म्हळ्यार चायनीस आनी मात्र पुराय मान खातात ते सोरोपी मान खातात वयर काले म्हणटात विकासले खातर उडयतात आनी उरले बरें साल व्हड व्हिडिओ पळोवन येता तुमी आज मनीस या देवसारान कितें ताका तें ताका जाय गोत्ता तुमकां हांगा वर सुटकी रेतीर गेल्ले हांगा हांवें दाखोवन दिलां ताका जाय तांचे भितर वचून रावोंक आनी तुमकां येवन नाश करूंक देखून तुमकां मारून खावंक सोडिना तो तितलेंच अब्बा आज इल्लें कळ्ळें तुमकां ताका तांचे भितर वचोंक जाय रावोंक जाय आनी तांकां ताची कितें दालाली कन्न तांचे मारी पात तुका दुसूंक जाय चायनात पाली खातात पाली पोसुल्ल्या व्हिडिओ पळयात खाणाकत म्हण पाली पोसुल्ले आसात रास अश्यो धरतात घे बालें घालून आनी अश्यो व्हरतात घे आमी हांगा खाणे हाडल्या बरी या तारसुले हाडल्या बरी बाबा तुमकां इश्शप्पा तें इश्शप्पा तुमकां आदारलेलें वायट इश्शप्पा ना तें बेच्चप्पा खावचें कितें आसा इश्शप्पा आदारलेलें वायट चिंतिल्लें वायट उलयल्लें वायट केल्लें वायट तें आमकां इश्शप्पा जायना ताका आमी इश्शप्पा म्हणचे हाका पळय आमी शाब्बास म्हणचे हर एक तुज्या म्हणजे आमच्या काना खातीर दिला मुखार देवसाराच्या मोसरान देवसाळ्या ऐका सारकें बरयलां आमी सांगलें मात्र आतां रुजू जालें देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रेगलें देवसाराच्या मोसरा वरवीं हें सगळें आयलें आनी ताच्या अधीन असलेल्या सगळ्यांक ताचो अनुभव मेळटा देखून सक्कट ताच्या अधीन आसात मनीस जालो हर एकलो आदावन आनी येवें त्या पाताक केल्ल्या वरवीं ताची सगळी संतत ताच्या अधीन आसा पूण जो बाबरी आमी सरस्वच्या हातान पडल्यार मात्र आमची कूड ताच्या अधीन आसूं पुरो आमचो आत्मो ताच्या अधीन ना आमचो जीव ताच्या अधीन ना जावं पुरो कुडीक जाय पुरतें तो पिडा हाडटा कुडीक जाय पुरतें वायट हाडटा कुडीक जावं पुरो वायटां विघ्नां अनवारां अवघडां आनी कितें दुस्मान जीवदाळी आनी कितें गडगडे जगलांनी आनी कितें वारें वादळ हें पुराय आसता पूण तुज्या आत्म्याक ताका आपणूक अधिकार ना आनी जेजू पवित्र आत्म्यान बरयल्या जेजू की आज पळया आनी लुकास जोच्या वांजेला न्ही अवस्वर 7 वळी 1 आनी 2 पयले वास मागीर उपरांत 10 हाचे उपरांत जेजू गलिलेंत भोंवंक लागलो आतां जेजू विशयान तुमी येदोळता आयकले ताजे पाताक मेळ्ळें तो निर्दोशी तो निश्कळंक तो आईबाबीन कथावीन वय मू तो प्रामाणीक वय तो संपूर्ण सदांकाळ शाश्वीत भाग्यवान पवित्र वय मू वो मनीस हांव संवसारांत आसतना पळया जेजूस मनीस हांव संवसारांत आसतना जेजू गलिलेंत भोंवंक लागलो मनशां बरीत तो आसलो पूण पातके तो न्ही आसलो वडोळ सांगलें न्ही म्हणजे तें पाताक आसत जाल्यार दाखोवन दिया म्हणलो न्ही तो त्या जुदेवाक तो मनीस जावन आपल्या शिसा सांगता तो भोवन आसा जुदेव ताका जिवीशी मारूंक सोदताले देखून कित्याक जिवीशी मारूंक सोदतात वडोळ तुमकां समजलां प्रामाणीक मनशाक आमी कितें करया जेजू प्रामाणीक देखून संपूर्ण तर नितीवंत देखून जिवीशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेणे तेणे कित्याक जेजूक ते जिवीशी मारूंक सोदताले जेजूची शिकोवन तांकां जाय जाल्ल्या बरी तांचे खुशे प्रमाण जिवंक दिनातली सोडिनातली तांच्या संप्रदाया प्रमाणे देवान आयल्या पुर्वजांच्या त्या व्यर्थ जिविता प्रमाणे तांकां जिवंक जेजू सोडिनातलो व्यर्थ जिवितांतलें देखून आमी वाचता पेद्रूचें पयलें पत्र 1:18 आनी 19 तांचे ते व्यर्थ जिवीत आतां ते करनासात भाव भयणीनो जें कितें तांणी केलां करनासात त्या आनेकल्याक त्या पिशाक सांगाता घेवन ते हरकत ऐका तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान बीन तुमी जाणात देखून तो आजच म्हाका सकाळी एक बाबा रिचेन एक फॉरवर्ड केला पाप साहेबान उलो दिला
आमी समाधाना खातीर वावरूचे आनी समाधान पयलें हर एकल्यान तांचे सवेन तांणी जोडीचे. तुका समाधान ना जाल्यार तुवें दुसऱ्यांक समाधान दिवंक जायना. आजच तुलो दिला सकाळी सकाळी ताणें म्हाका धाडलां बाबा रिच्चीन 1 मिनिट असो संदेश आतांच्या पाप साहेब असो. लेट अस फायट द इवल विथ अवर गुडनेस नॉट विथ वेपन्स म्हणून. ह्या सैताना पाडाव करीचे आमी वाचला न्ही पयलें रोमन्स चॅप्टर 12:21 वायटान वायटा पाडाव करूंक जायना बऱ्या वरवीं वायटाक पाडाव करा म्हणटा देवाचें उतर. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाका. रोमन्स चॅप्टर 12:21 भगार बऱ्या वरवीं वायट वयर जैत वरा. आनी वसुलो दिला आज सकाळी. आज पळया आनी कितलो नासंवसो आसा पळया. काल एकलो तरणाटो भुरगो म्हजे अशें येयलो आनी ताका म्हणून ना म्हाका अशें शिकोवंक जाय कंप्युटर शिकोवंक जाय म्हाका कंप्युटरांत आनी कितें शिकोवंक जाय तशें शिकोवंक जाय जाल्यार त्या जानव्या वरीन ताज झूज चलता म्हणलें हांवें. ताका हांगा रावूंक नाका मागण्यो करूंक नाका हांगा ताका देवाचें उतर आयकूंक नाका ह्या हांगासर आमच्या सांगाता मेळोन शिस्त पाळूंक नाका. तो म्हणलो नो आय कांट प्रे आय वॉन्ट टू स्टडी कंप्युटर आय वॉन्ट टू डू दीस आय वॉन्ट टू डू दॅट. कालच एकलो तरणाटो भुरगो येवन मेळून गेलो. ताका मागण्याची रूच ना. आय डोंट लायक स्पिरिच्युअलिटी आय डोंट लायक प्रेयर्स म्हणटा तो. पळया न्ही भाव बीन पळया कितले आमी सुरक्षीत आसा सुम्याच्या पांया तळा आनी कितले ते असुरक्षीत थंय संवसारांत आसले. कितले असुरक्षीत सांगतना तांकां हांवें पळय बेश्टें बेश्टें न्ही बेश्टें आतां बेश्टोस येतलो गी. खरेंच बेश्टोसो तुजें तें बे उपजासो करसो एक येतलो दोळ्या मुखार. आनी मानी वास जुदेवानी चलोवची तंबाची परब लागीं पावलेली पूण ताचे भाव परबे गेल्या उपरांत थंय गेलो उक्ती न्हय बगार गुप्ती. हय थंय गेलो म्हळ्यार तो कळीत आसा दुस्मान जायते आसतना उक्तेन धर मारा म्हाका काडा म्हाका म्हण कोणी येता गुप्तीन गेलो थंय. उक्ती वचोना सगळ्यांक वळख मेळच्या रितीन वचोना. जेरुसलेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकून म्हळें ते जिवीशी मारूंक प्रयत्न करना आसात आकाश न्हय वे. म्हळ्यार न्ही गी बरो देखून प्रामाणीक देखून देवाक मानवाल्लो देखून सगळ्यांक बरें केल्लो देखून सगळ्यांचें बरें आशिल्लो देखून पळया न्ही गी जिशी मारूंक सोदताले जुदेव. तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणी ताचे विरोध शब्द काडिनात. ताका वळख ना ताका खबरच ना. हांकां मात्र हे मात्र गुटाळून गेल्यात सोदून आसात. असो क्रिस्त म्हूण आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जाला काय. वळ्या देव चिंतात हांकां कळीत जालां उत्तू म्हणून जेजूत म्हणून फुडाऱ्यांक कळीत ना. मागीर हाका धर्न व्हेल्ल्या उपरांत तांकां कळीत जाला आनासाक पोंचाक सॉरी पोनस न्ही पोन्स पिलात आनास न्ही कायपास तरी हो पोनस आनी कायपास आसो न्ही. तरी हो खंयचो म्हूण आमी जाणाव पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो खंयचो म्हूण कोणायकी कळीत आसचें ना. पळया न्ही देखून तूं तो खंय थावन येतलो कसो येतलो केन्ना येतलो कोणाक कळीत ना. देखून खऱ्या न्हीस म्या सोडवंदाराक ते वळखोंक ना. तो देखून वो फटकिरो चिंतला तांणी. देखून देवळांत शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय थावन आयला म्हूण तुमी जाणात. दादा जेजू दिसता हांव कोण हांव खंय थावन आयला हाज्या पयलीं विचारून नागे सांग लोक कितें म्हणटात वय मग माथ्यू 16 आनी 13:16 मॅथ्यू चॅप्टर 16:13-16 मॅथ्यू. उपरांत सेजारिया फिलिप्पी नांवाच्या प्रांतांत येवन पावलेल्या वेळार जेजून आपल्या शिशा लागीं विचारले मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात. लोक कोण म्हूण म्हणटात. तांणी जाप दिली थोडे तो स्नान दातार जुवांव म्हणटात. संवसारांत आसतना ताची वळख मेळना. तो कुर्सार मरण जिवान जाल्ल्या उपरांतच ताची वळख मेळ्ळी. तो कुर्सार कळो निमाणे संपदले म्हणून ताणें प्राण सोडटाना थंय आशिल्लो शताधिपती कितें म्हणालो खरोच ते दाळा. देखून म्हज्या कंतारांत हांवें सांगलां न्ही यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय. धरती पे जब आए जग सुनसान लहू बहाया बोले इंसान सूली पे चढ़े तो हिला कब्रिस्तान तभी तो हुआ सबको प्रभु पहचान. यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय. मुखार ऐका म्हजे दिसता की हांव येवंक ना. म्हाका धाडला तो सत्यवंत
तुम्ही ताका वळखनात. आनी कशें सांगता म्हाका धाडलो सर पदवेदार देव बाप तो सत्यवंत तो नितीवंत तो बळवंत तो संपूर्ण तो पवित्र तो भाग्यवंत तो कालतो तो सादो बोळो ताजे तें आसा पवित्रपणाची संपूर्ण काय ताणें म्हाका धाडला. तुम्ही ताका वळखनात तुमी ताका वळखना पूण हांव ताका वळखता. वळ्यान की खरेंच हाजे पयल्यान सांगला तो वळखता कित्याक म्हळ्यार लुकास वांजेला वस्वर्द 10 आनी वळ 22 सांगता. लूक चॅप्टर 10:22 बापाक पूत वळखता पुताक बाप वळखता आनी कोणाक पूत कुशी व्हरूंक बापा विशीं सांगूंक कुशी व्हरता ते बापाक वळखतात म्हणटा ऐका. सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला. अधीन केला पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. नेना बाप कोण पुता शिवाय. आतां देखून तांकां जेजू म्हणालो बाप कोण पुताक शिवाय देखून हांगा कितें म्हणालो निमाणे बापान म्हाका धाडला ताका तुमी वळखनात पूण हांव ताका वळखता हांव बापाक वळखता. कारण ताचे तावन हांव आयला. देखून हांव कितले फुडें सांगलां खऱ्यांनी देवाची वळख जेजू मारिफा शिवाय आनी कोणाय मारिफा तुमकां जायना. म्हाका जाल्या बापाची खऱ्यांनी देवाची सर्गीच्या राजाच्या सर सतांची मिस्टरांची गुटाची सर जानवाय म्हाका लाभल्या जेजू तावन न्ही आनी कोण येता. देखून बापाने कळीत केला ताज्या नेणट्या बळोंक बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या. बापाने कळीत केला ताच्या नेणट्या बळोंक बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या. तुवें सतशे कयले म्हाका जिवे दिले वेंचून काडलाय म्हाका सर्गी राजा. तुवें सतशे कयले म्हाका जिवे दिले वेंचून काडला. देखून बेविश्वासी जायनाका तर तोमासा की जेजून सांगलें बेविश्वासी जायनाका बगार सतमान तसलो तो भावार्थ बरोसो बातीन विश्वास प्रामाणीकपण मात्र बरेपण सर तरेचे शेगून आमचें तें वाडोवन दित आनी सोडून दित. देखून तो शेवट जोडूंक सगळींचे राज आपणावंक देव तुका आनी म्हाका आमकां हर एकले तयार करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमचो